Welcome back to Ingwa News. Former Deputy Chief Minister Babu Asgaonkar has urged the Goa Cricket Association to build the International Cricket Stadium at Dhargal. He stated that the official process and cabinet approval for the land were completed during his tenure as minister, insisting the stadium should be constructed at the approved site. आजची मेन म्हणटा तें दारगळ ही जागा म्हाका दिसता चड करून पटेकार हें आसतलो सरपंच पटेकार सरपंच आसतना आमी एक्वायर केली ही जागा जी आसलेली दारगळची ही नॅशनल गेमी खातीर आसलेली नॅशनल गेमी खातीर रेजिडेन्स करपाक आनी फूल नगरी करपाक स्पोर्ट्स नगरी करपाक ती जागा एक्वायर केली आनी तेजे खातीर आमकां नॅशनल गेम्स मेळ्ळ्यो मागीर मनोहर पर्रीकर चीफ मिनिस्टर जालो आनी तेणें आख्खे गोंयभर ही नॅशनल गेम येयल्यो आनी ही जागा तशीच उरली पण एक्वायर आमी केली सरपंच आसतना एक्वायर आमी केली आनी तेजे खातीर आमचे कडेन 9 लाख स्क्वेअर मिटर जागा दारगळची आमच्या कडेन आसली आनी ही जागा जी आहा तेजे भितर सहकार्य करपी आमचे VM प्रभुदेसाय जे तेजे भाटकार तेंचे जे जाग्याचेर जे आसलेले ती जागा एक्वायर करतना खुबसो प्रॉब्लेम जालो माझेर बकरे बिकरे सुद्धा सोडले तेन्ना म्हाका डिफीट सुद्धा जालो पण जागा आमच्या हातान मेळ्ळी कारण आमकां नॅशनल गेमी जाय आसलेल्यो मागीर नॅशनल गेमी सगळ्यो गोंयभर जावपाक लागल्यो सगळे स्टेडियम पळय जसो आमचो सावळवाडो ग्रावंड जाला हांगा स्टेडियम तेजे भितर नॅशनल गेमी भितरलोच तो एक भाग तशेंच अख्ख्या गोंया भितर जंय जंय आमचे स्टेडियम आसले ते अपग्रेड जाले नॅशनल लेवलाचे सगळे स्टेडियम जाले आनी ही जागा तशी उरली ही जागा उरल्या उपरांत तेजेर एक आयुष हॉस्पिटल आयलें कमीत कमी 1 लाखा वयर ती जागा थंय तांकां मेळ्ळी तसोच रवींद्र भवना खातीर आमी 35,000 स्क्वेअर मिटर जागा तांकां एक्वायर केल्ली आनी हो क्रिकेट स्टेडियम जो नॅशनल लेवल कारण नॅशनल इंटरनॅशनल लेवलाचे जे प्रोजेक्ट हांगासर येतात आमचे दारगळ हांगा प्रगती केदी व्हडली आहा ती पळयात तुमी जो इंटरनॅशनल लेवलाचो एअरपोर्ट आयलो आनी दुसरो म्हणतो स्टेडियम क्रिकेट स्टेडियम जे सगळ्यांचे दोळे तेजेर पडून आसात आनी तो स्टेडियम करपा खातीर क्रिकेट स्टेडियम करपा खातीर सगळ्या पंचायतीन ठराव घेतले आनी तो जावपा जाय आनी GCA जो तेन्ना चीफ मिनिस्टर आमचो मनोहर पर्रीकर आनी मनोहर पर्रीकराचें स्वप्न आसलेलें की क्रिकेट स्टेडियम हो दारगळ येवचो म्हणून आनी आमचो टेको आसलोलो आमच्या पंचायतीचो फूल टेको आसलोलो आनी तेजे खातीर तेंचे संबंद आमचे संबंद बरे आसलेले क्रिकेट जो एसोसिएशन आहा ते क्रिकेट गोवा एसोसिएशन आहा आनी त्या संबंदाचेर आमी ही जागा तांकां 2 लाख स्क्वेअर मिटर ऑलरेडी दिवपाची केली कॅबिनेटान पास केलें तांकां हँडओव्हर केलो आनी पंचायतींतल्यान सगळे प्रोसिजर पास केले तेन्ना सरपंच म्हाका दिसता अर्जुन जो आतांचो तेणें सगळे फॉर्मेलिटी सगळे करून तांकां दिले ताब्यान तेंच्या आमचे कंस्ट्रक्शन लायसन बिसन सगळें फावंडेशन घालपाचें आहा तेन्ना म्हणटे हांव हांगासर ना आमदार म्हणून आनी ते तशेंच उरले आनी तेंचोय कमिटी म्हाका दिसता सगळी चेंज जाली कोणाची JCAची आनी तें तशेंच पेंडींग उरलें मागीर हो स्टेडियम आहा तो खंय आनी खंय व्हरपा खातीर तशी चर्चा जावपाक लागली सो आमकां हेजेर सामको विरोध आहा आमकां दारगळ जो स्टेडियम जाल्लो जो आमची फूल दारगळ पंचायत आनी तशें दारगळ एरिया डेवलप जाली जाय फुडें सरलेली जाय तेंच्या आर्थीक दृश्ट्या वयर सरलेली जाय आनी पंचायती भितरल्यान जशें पटेकाराक बी सांगता तशें पंचायती भितरल्यान दारगळ लोकांक पयलो एम्प्लॉयमेंट मेळटा आनी ह्या आदाराचेर आमी तांकां ही जागा दिल्ली क्रिकेट स्टेडियम हाडपाक जागा आमी ते आनी तेंच्यांनी एग्रीड केलें पंचायत लेवलाचेर एफिडेविटी दिली की एम्प्लॉयमेंट आमकां पयलो मेळटा मागीर हेंचें कितें जालें तें कांय कळना आनी तेजे भितर आतां पळोवपाक गेल्यार तें खंय पावलां तें खबर ना म्हणून आमचो डिमांड आहा की जशी आमी ह्या क्रिकेट एसोसिएशनाचेर विस्वास केलो आनी आमी कॅबिनेटान पास केलें अख्खे पंचायती लेवलाचेर आनी येदी व्हडली जागा 2 लाख स्क्वेअर मिटर आमी हांकां दिवपाची केली आनी दिली पण अजून तेंचो आमचो क्रिकेटाचो स्टेडियम जायना इंटरनॅशनल लेवलाचो जो क्रिकेट स्टेडियम आमकां तो जायना अजून कित्याक जायना का आमकां हेंच्यांनी फसयले ती जागा घेवन
ती जागा आनी कित्याक यूज करताले ते आमी हे तेजे भितर दिवपाची आमची तयारी आमकां थंय क्रिकेट स्टेडियमच जाल्लो जावो आनी तो अर्जंट जाता तितलो बेगीन